दिसपट्टी उतर आयकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुनाची 30 तारीख 2024. म्हजे वयर जोयतीचो बावटो. गितांतलें गीत हावेस वोड 2 आनीक वोड 2 आनीक वोड 4 अशें म्हणटा. म्हजे वयर मोगाचो बावटो. दर एक देश आसा पळय ताचो एक आपलो बावटो आसा. आनीक हो बावटो जेन्ना पळय ते देशाचे फुडारी ते येवजण करता तेन्ना ते एकठांय जातात. ताजो रोंग कसलो, ताजें चित्र कितें आसतलें, ताजें कारण कितें आसतलें, आनी दर एक रोंग ताका एक अर्थ आसा. आनीक जें ताजेर पिंताल्लेलें सिंबल आसता पळय तें चित्र तें ताका एक कारण आसा. आतां आमचे इंडियेचे बावटेचे तर आमी तर पळयत जाल्यार आनीक आमचो इंडियेचो बावटो जो ऑरेंज कलर पळय जो आसा पळय तो रोंग आमचे जे देशा पासत मेल्या पळय तांचो रोगतांचें बलिदान आमकां तें उगडास करता. देशा पासत मेल्या धवो भाग जो आसा पळय बावट्याचो तो देशाक शांती आनी मोग हें आवंडयता. आनीक जो ग्रीन जो ओरवो पार्ट जो आसा पळय तो बावटो रोंग जावन आसा तो आमचो देश कितलो पळय फलादीक आसा आनीक ताजी उदरगत जाता तें दाखयता. आनी मोदें तें चक्र आसा पळय तें अशोकाचें एक सिंबल जावन आमकां तें उडास दिता. आनीक जेन्ना पळय गैर जाता दोन देशां मदें जाल्यार एक देश आपल्याचो बावटो घेता आनीक ज्या देशाचे ताणें जोयत घेतला पळय थिंगासोर तो बावटो ते लायतात. तेन्झीन नोरिया हो एक मनीस जावन आसा पळय तो ते एव्हरेस्ट दोंगराचे वयर तुंगशेर तो गेलो आनीक आमचे देशाचो बावटो ताणें थंयसर लायलो. नील आर्मस्ट्रॉंग म्हणटा अमेरिकाचो पळय तो एस्ट्रोनॉट जो पयलो चंद्रिमाचेर पावलो पळय ताणें अमेरिकाचो बावटो चंद्रिमाचेर ताणें तो थिंगासर लायलो. आनी आमी जीं देवाचीं भुरगीं आमचो बावटो जावन आसा आनी आमचो बावटो जावन आसा काल्वरीचो खुरीस. आनीक हो काल्वरीचो खुरीस जेजू क्रिस्तान थंयसर जोयत वेलें ह्या संवसाराचेर ह्या कुडीचेर आनी सैतानाचे सगळे मांडवळीचेर. आदले करार आनी नवो करार हो बावटो जोयतीचो हो जोयतीचो बावटो जो आसा पळय ते ताच्या भुरग्यां पासत जेहोवा निसी. हो जोयतीचो बावटो पळय तो सगळे दुस्मानांक काबार करून उडयता. सोर पदवेदार देव आमचे सांगाता आसा. जाकोबाचो देव तो जावन आसा पळय आमची सुरक्षा. आनीक उगडास दवर देव तो पळय आमच्या मुखार वता ताजो जोयतीचो बावटो घेवन आनी तो आमकां जोयत फावो करता. इजिप्तकारांनी तांणी हो सगळ्यांकीन पयलो बावटो पळय म्हणटा तो आपलो जो देशाचो ताणें तयार केल्लो. आनीक आमी जाणा दर एक पळय जे आसतात पळय ते जेन्ना हे बावटे खंयचे आसा तो उंच उबारता पळय ताजे फाटल्यान लोक मागीर पाटलाव करता. एक कमांडर तर एका फौजाचो पळय ता कोणें एक बावटो आसा आनी सगळे ते मागीर फौजीचे आसात पळय ते बटालियन ते तितून आसात ते ताजे फाटल्यान दुस्मानाच्या त्या जाग्याचेर वयतले आनीक झुजोंक वयतले आनीक जे झुजाच्या मैदानान आपल्याचो बावटो घेवन ते वेतात. काल्वरीचो बावटो आमकां दिल्लो आसा आनीक हो आमकां कितें म्हणून दाखयता आनी तो आमकां दाखयता देवाचो मोग आनी देवाची खात्री. पळय ती शुलमायट पळय ती वस्तोरी जी ही गीत तें गितांतली ती म्हणटा ताचो बावटो म्हजे वयर जो आसा पळय तो मोगाचो म्हणून. आनीक काल्वरीचो जो बावटो जो आसा पळय तो तसलो मोगाचो बावटो जावन आसा. ताचे कुरपेचो जेजू क्रिस्ताचे आमचे पासत तो बावटो. आनी आमी काल्वरीच्या ह्या बावट्याचेर तांबडो आनी धवो रोंग आमी पळयता. धवो म्हटल्यार
क्रिस्ताचें पवित्रपण आनी ताचें जें दूख ताणें सोंसलें पळय आनी तांबडो म्हणल्यार ताचें रोगताचें बलिदान. गितांतलें गीत आवेसवर 5 आनी वोड 10. म्हजो मोगी रोसरोसीत आनी थामसार 10,000 मोदें वळखूंक काडूंक सोंपो. देवाच्या भुरग्यांनो, काल्वरीच्या ह्या बावट्याचेर तुमची नदर आसूं दी. नियाळकोर स्तोत्र आवेसवर 20 वोड 5. तुका जोईत मेळ्ळा म्हणून आमी आनंदाचे उल्हास सोडूंक फावो आनीक आमच्या देवाच्या नांवान आमकां संतोश भोगूं. आमेन. सकाळचें वाचप जॉबाचें शुभवर्तमान आवेसवर 17, 18 आनी 19. सांजचें वाचप 2 इतिहास आवेसवर 10 वोड 1 ते 23. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.